दाळी जेवो वलवल हिंग करेक्ट पडल्यारी पुणमोळी आनी रुची जाता। कान लिंबे तितले होड हिंगो उदकान घालनो तिंबोया। त्यांचे वेळार तरकारी पुरो कटकून घेवन रेडी करून घेवया। 2 तर मिरसांगी, 1 कप सोई, 1/4 कप तेंडले, 1/2 कप बटाटो, 1/4 कप दूध, 4 हलसंडो। हांगा तुमी कुवाळ्या बदलांतू मग यूज करयत, कुवाळ आसल्यार कुवाळ यूज करयत। आतां ह्या पुरो आमी कुकरान घालून शिजोया। बटाट आनी तेंडले मुळा घालून वगी सिची तरकारी वयर घालया। 2 कप उदक घालया। 1 टीस्पून मीठ घालून हाय फ्लेमांतू 2 बिगल काड्या। त्यांचे वेळारी सोयी रोस रेडी करया। 3/4 कप उदक घालून वाटूया। हे दाट रोसू आमी लास्टा यूज करता साठी सेम प्रोसेस रिपीट करया। 3/4 कप उदक घालून हे पत्तळ सोयी रोसू आमी रांदेकरची तोपान घालया। 1 टेबलस्पून मैदा घालून सोयी रोसू थोडे घालून चंदूकोन मिक्स करया। खंय जेव तुमकां वलवल मस्त धाटर जेवका जाल्यार 2 टेबलस्पून मैदा घाल्यार पावता। मैदा उदक रेडी आसा। आतां एक 2 तर मिरसांगी घाय घालून घेवन रांदेकरची तोपान घालून खतखत काडया। एक खतखत आयले नंतर शिजयलेली तरकारी, हिंगा उदक, 1 टीस्पून मीठ घालून सम चाळून धाट सोयी रोस आनी मैदा उदक घालून एक वेळा सम चाळून 5 मिनिट खतखत काडू दवरया। हांगा पण्ण 2 नमुन्याचे आसा। एक तेल आनी हिंगा पिठी घालून अनेक पण्ण तेल, जिरे, हिंगा पिठी आनी करबेव घालून ह्या दोन्ही पण्ण तुमी ट्राय करयत। दोन्ही की विंगड विंगड रुची आसा। आमगेल चॅनल आमचे वसई सबस्क्राइब करयांती, व्हिडिओज पुरा इष्ट जाल्यार लाईक करून शेअर करयांती। Thank you.